नमस्कार, हाँ विनोद नायक। आयचे रेसिपी आसा सुंगटाचे आमट तीक करया। सुंगटाचे आमट तीक करया, नाल घालनासतना करतलो हांव। ताका लागून घेतला हांवें सुंगटां अर्दो किल, 250 ग्राम तुमकां जाय तितले घेयात। सुंगटां पयलीं धुवन घेवया आनी मागीर उजरोवया। उजरोवन जाले उपरांत धुल्यार तेजे सगळे टेस्ट वयतले आनी हेजे मदीं जे वेन आसता न्ही ते आमी काडून घेवया, कारण हे खाळीत जाल्यार पोटन जाता आनी ते बरें न्हू जिवाक। तर हे काडून घेवया आनी हे भाशेन कट मारल्यार बरें सुंगटां ओपन जातले आनी कडी बरें दिसतले। आनी हेका लागून थोडे भाजीपालो हांगा आमटान सुंगटान गरम उदकान भिजोवन घेवया। हांडी गरम जाल्ले आहा, तेल घालता। चार टेबल स्पून तेल घालता पुरो। आतां घालया लसूण, आतां घालया सांसवां, आनी 30 सेकंड जाले उपरांत घालया करी पत्ता। कांदो घालया, टमाट घालता। आता ओली कोथमिराचे दांडे आनी हरवी मिरसांग। ओली कोथमिरीचे दांडे घातल्यार चड फ्लेवर येता कोथमिराचे आनी खावपाक बरें रुचीक जाता। मीठ घालया, सुके कोथमीर पावडर, मिरसांगे पिठो, हळदी पिठो, भाजया एका बरे भाजया। तापून दवरया मातशें आनी 10 मिनटां जाले उपरांत आतां आमटाणाचे पल्प घालया। हेजे बियो काडून घेतला हांवें, बियो घालनात आमी कडयेन। बरें शिजलेले आसा ते, उदक घालयले आनी जाता तितले स्लो कूक करात, तेन्ना तुमचें जेवण एकदम इंट्रेस्टींग जातलें आनी बरें रुचीक मेळटले। मसालो आमचे तयार जाल्ले आसा। आतां हे गन ब्लेंडर आसा, तातूंत हांव पिवरे करून घेता गरम वस्तू। तुमी मातशें थंड करात तेका आनी मागीर मिक्सरान जर वाटत जाल्यार गरम गरम घालून वाटनाकात, थंड जायसर रावचें पडटलें तुमकां। हे भाशेन इतले दाट जावपाक जाय। आतां घालया सुंगटां। सुंगटां घालून 4 ते 5 मिनटां शिजयल्यार पुरो। तेजे वयर शिजयल्ले सुंगटां मातशें रब्बर जातले आनी तितले मजा येवपाना खावपाक। 4 ते 5 मिनटां लागता सुंगटां शिजपाक। आनी आतां हरवी कोथमीर घालया, सुंदर दिसता पळोवपाक, वास बरो आयलो, टेस्ट बी करून पयलो बरें रुचीक लागता आनी बरें सुंदर आनी टेस्टी आहा। तूं नाल वचना, दुसरे फावटी आमी नाल घालून आमट तीक करया। वेगवेगळे सिस्टम आहा, वेगवेगळे तरीका आहा करपाचे। तातूंतले एक हे इंट्रेस्टींग रेसिपी तुमी ट्राय करून पळयात, तुमकां भरपूर आवडटले। सुंगटाचे आमट तीक तयार। हे शीतकडी व्हिडिओ जर आवडीत लाईक आणि सबस्क्राईब करात। देव बरे करू।